आम्ही कामां करता अभिनंदन करता आमचे चेअरपर्सन आणि ह्या वॉर्डाचे कावन्सिलर गिरीश बोरकर आणि हो वाडो म्हणजे ह्या वाड्याक खूब वाटो बिटो खूब आशिल्ल्यो इतली वर्सां त्यो वाटो अश्योच मातयेच्यो आशिल्ल्यो सो एक एक करून ताणें म्हाका दिसता आपल्या पुराय वॉर्डान अरावंड 70 to 80% असल्यो वाटो हॉटमी म्हणजे कॉन्क्रीट करून ताजेर पेवर्स घालपाचें काम ताणें सगळें हातून केलां आनी लोकांक बरें चलपाक मेळचें नाजाल्यार लोकांक बरी सुविधा मेळची हाज्या खातीर आज तोय वावर करता आणि आज चेअरपर्सन आशिल्ल्या कारणान ताका आनी एडवांटेज पडल्या की बरे कामां आपल्या वॉर्डान हाडपाची फाटीत तुमी पयलीं आमी सिवरेजाचें काम स्टार्ट केलें सो म्हाका दिसता ह्या वॉर्डार अजून पर्यंत जी कामां केन्ना जावं नाशिल्ली ती ह्या 5 वर्सांत ताजे पयलीं रोशना बोरकर चेअरपर्सन आसतना ताणें सुरवात जी केल्ली सेम आनी बरे नेटान ताणें स्टार्ट केल्या म्हाका दिसता फुडल्या काळांत एक वर्सा भितर म्हाका दिसता मॅक्झिमम हांगच्यो वाटो जो डॅमेज आसा नाजाल्यार जो मातयेच्यो आसा अजून त्यो एक फुटपाथ जावन एक बरें सुविधा लोकांक प्रदान करपाचें आमी काम करता तशेंच आमचे गिरीश बोरकर जे वॉर्ड कावन्सिलर आसा तेवूय दोगूय मेळोन काम करता आनी मोठ्या प्रमाणात प्रत्येक वॉर्डान कामां चालू आसा अशें न्हू की तो आमचो विरोधी आनी आमी तेजें काम करना प्रत्येक वॉर्डान काम चालू आसा आतां सिवरेजीचें म्हण जे अंडरग्रावंड केबलींग म्हण जे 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 जी जी ही मोठ्या संख्येन कामां करून घेता ती खरेंच तेंचे हांव उपकारी आसा देव बरें करूं हांवें आयकलां की तो न्हिदाना म्हणून सारको ते 4 वरांत न्हिदता म्हणून ही कामां कितें वाचपाची कितें कामां न्हू तो करीत आहा दुसरें म्हणल्यार तो केन्ना गेलो काय ना म्हणिना आमकां गेल्ले फावटी हांव करता म्हूण करून दिता बी तो आतां ही एका लायनीर कामां जालेली आहा तेजी आमची मेन आसलेली ती सर्वेज लायन ती तेणी पयर निरीक्षण केलां आतां जातली आतां दुसरें म्हणल्यार पिओस घालपाक तेणी स्टार्ट केलें ऑलरेडी थंय घातलेलें आमच्या फुडें आनी इतलें सांगून की आमची कामां ती जायता सरकार आमचो बाई गिरीश बोरकार चेअरपर्सन आमचो कावन्सिलर तो बी आमची सांगलेलें काम आयकता केन्ना ना अशें म्हणिना कामां ही आमची फुडें जातली हे फुडें इतलेंच म्हाजें सांगलें मेजर आमी सगळे पास करून रेडी आसा आतां सिवरेज सिस्टम स्टार्ट जाल्ल्या कारणान थंय बी फोडाफोडी जातली पायपलायन ले करपाक न्ही पायपलायन ले आतां आमी ट्रेंचलेस टॅक्नॉलॉजी वापरल्या म्हणजे सगळो रस्तो तुका फोडचो पडना पूण कितलेंय जालें जाल्यार सगळ्या कडेन डॅमेज जायत रावता आतां हॉटमिक्स घालून ताजेर तुवें कोट्यांनी रुपया मोडले आनी ताजेर परतोय एक बुराक मारलो जाल्यार अकॉर्डिंग टू तांचे कंडिशन्स म्हणजे गव्हर्मेंटाचे रस्तो करपी ताजे कडेन कंडिशन आसता 3 वर्सां गॅरंटी सो एकदां आमी ती फोडली न्ही जाल्यार ती गॅरंटी वता सो तो मनी वेस्ट जाता सो त्या खातीर हे सगळे रस्ते आमी पास जाल्ले आसा एकदां सिवरेज लायन घाली की सोमतें ताजे वयर एक टारींग करून सुशेगाद लोकांक खातीर बरी सुविधा दिवपाचें वयल्यान हांवें तांकां सांगलां थोडे कडेन एक्सटेंशन करपा जाल्यार तें एक्सटेंशनूय आमी सगळें मेळून करपाक जाता थंय जंय जायना तें आमी कांय करूंक शकना सो करतले रस्त्याची जातले डेव्हलप तो जाता आज खूब वर्सां आमी प्रतीक्षेन आसले लायनीन आसले की वाड्याचो डेव्हलप सगळे येताले आमकां प्रॉमीस करताले पूण हातीन घेयनासले पूण आज आमच्या आमदारान दाखोवन दिले की हें जें काम आहा पळय तें करतलो जाल्यार ताका मेहनत लागता आनी ती मेहनत घेवन तेणी आमदारान आमचे कावन्सिलर गिरीश बोरकार तेंणी ती हे जबाबदारी घेवन आज हे कामां कॉमर्स केल्ले आहा आज आमचे खरें म्हटल्यार आमचे प्रत्येक जे वाडे आहा जे वॉर्ड आहा प्रत्येकाचें एक स्वप्न आसता की आपलो वाडो बरो चकचकीत आसचो बरो जावचो बरी सुविधा मेळची हीच इच्छा आमची बी आसली आयज आमकां ती इच्छा आमची पूर्ण जाली आमच्या आमदारान हेजेर जबाबदारी घेतली आनी हे पूर्ण करून दिले खरेंच खरें आमी त्या आमदाराचे आभार मानता खरें आनी तशेंच आमचे कावन्सिलर गिरीश बोरकार हेजे बी आभार मानता की काल 2 दीस पयलीं हांगासर सेवरेजीचे ते लायनीचे ते इनॉग्रेशन जालें आयज पेवट बसोवपाचें एका व्हडलें काम तेणी हातीन घेतल्या खरोखरच आमकां बरें दिसता आयज तेणी आमकां दाखोवन दिलें जशें आमी तेज्या वांगडा आहा तशें तो बी आमच्या वांगडा आहा तेणी आमकां प्रूव करून दिल्लें आहा खरोखरच हे आमच्या वाड्या वयले सगळ्यांचें व्हडलें भाग्य म्हणटा हांव तशेंच आज आमच्या आमदारान तें काम करून दिल्याच्या बद्दल ताका बी देव बरें करूं म्हणटा मारा एकदम
जे आमचे पांय वाटी आसलेल्यो ह्यो वाट्यो म्हणजे केन्नाच जावंक न्हय, मातयेच्यो वाट्यो. आनी बेलाबाय आसूं, ओरुले आसूं, मेस्तावडे आसूं, ह्यो सगळ्यो जे लास्ट टायमान आमचे कंप्लीट केले 30-40% जेन्ना रोशना आसलेले तेन्ना, आनी ते आतां तेणी केल्ले आनी ते आतां आमी कंटिन्यू दवरल्यो आनी टोटल आमी वाट्यो कंप्लीट करपाक चिंतला. कित्याक वास्को आमच्या ह्या वॉर्डान कांय जायनासलें, पूण खंय तरी आतां सारकोच म्हटल्यार पावस जाल्लो आसा कामाचो, येदी व्हडले सिवरेज लायन येता. हे सगळें कारण येवपाचें म्हणजे कशें म्हाजें आनी आमदाराचें हें काम दोगांयचें एक जावन आमचे फायनान्शियली आमकां जे प्रॉब्लम आसता म्युन्सिपालिटीन आसता ते पास करून हाडपाक आमकां डिफिकल्टी जाताले पयले. ते आतां आमकां ते जायना, कित्याक एज अ कावन्सिलर तो पयलीं आसलेलो 3 टर्म आनी ताका सगळें खबर आसलें बाबा खंय ना खंय आमचे प्रॉब्लम एक सुटावो जावपाचो. म्हणजे तेचो हातभार खूब तरी आहा, खूब म्हणजे 100% तेंचो हातभार आसा. आमी आमचे धाडटा, आमी कामां करपाक म्हणून. पूण MLA हो इम्पॉर्टंट आसता मिनिस्टरा कडेन उलोवपाक, CM कडेन उलोवपाक आनी ती पास करून हाडपाक. आतां ती पास जाल्या म्हणून प्रत्येक वॉर्डान पयलीं कशें आसलेलें, आपणाचें कावन्सिल आसतना 13-14 जातालीं, मागीरच्या कावन्सिलांक मागीर ते दिनासलेले कमी. पूण हे फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री आसतली ह्या म्युन्सिपालिटीन भेदभाव नासतना प्रत्येक 25 वॉर्डान 25 कावन्सिलर काम करता. इंटरफियरन्स आमदाराचें कांय ना, सगळ्यांची कामां जावपाक जाय. एट लास्ट कितें आसता, जेन्ना तूं सायडलायन करता कावन्सिलाक जाल्यार लोक त्रासान पडटा, कित्याक लोक तुका जिखून हाडटा कामां जावपाक जाय म्हणून. आनी ती कामां खंय तरी व्हड उरपा जायना म्हणून हे आमदाराच्या सगळे जाण आपणाच्या हितून काम करपाक जाय. आनी ह्या फावटी फर्स्ट टायम आमचे MP फंडा कडसून तीय कामां जाता, म्हटल्यार दोगांयसून कामां जाता. आनी ह्या फावटी आमी 5 वर्सांनी हे टोटल वॉर्ड जितलो आसा, जितले वाटे इनकम्प्लीट आसा सगळ्यो कंप्लीट जातल्यो, प्लस सिवरेज लायन कनेक्ट जातलें. म्हटल्यार अशें एक काम उरचें ना बाबा कितें करूंक ना म्हणून. मे बी खंय तरी बारीक ना बारीक आसतलेंच, पूण मॅक्झिमम जी आसा कामां ही ह्या टर्मान सगळीं जातली.